त्याका आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसा ते सगळ्यांनी दाखवून दिवचे. डिसायड जालें आनी तुमचें कितें मत आसा आतां? डिसायड सगळ्यांनी सहमत जालें की सगळे एक बरोबर रावपाचें. रिजर्वेशना एस टी रिजर्वेशना ओपोजीटा लागून सगळ्यांनी सहमत जालें की सगळे एक जावपाचें. आनी सेकेंड आमची कितें म्हाजें कितें मत आहा पर्सनल, सद्या 2027 पयलीं आमकां रिजर्वेशन दिवपाक शकता गव्हर्मेंटान तर डिसायड केलें जाल्यार आमकां रिजर्वेशन मेळटलें. डिसायड करूं ना जाल्यार आमकां रिजर्वेशन मेळपाना. मग कितें जावं, आमी सद्या चडशा लोकांनी कितें चिंतलें आसा की फाल्यां रिजर्वेशन मेळो मेळनाका. जेन्ना 2027 इलेक्शन येतलें आनी आमी आमचोच कॅन्डिडेट हाडटले निवडून, हें आमी मेन मनां सगळ्यांक ठाम धरलें आसा. ते फाल्यां गव्हर्मेंटाच्या आदारार रावल ना कांय फायदो ना आमकां. फाल्यां ते गव्हर्मेंटान डिसायड करपाचें फाल्यां ते रिजर्वेशन दितले काय ना ते आमकां. तितून आमी हें करूं शकना, इंटरफिरन्स जावं शकना. आज सद्या गव्हर्मेंटाचो ट्राय चालू आसा, पळोवया कितें जाता तें. नाल्यार आमी ठरयिल्लेंच आसा आमचो कॅन्डिडेट येतलो म्हणून. आमच्या सगळ्यांच्या सर्वमतान आमी ठरयलें की आमकां रिजर्वेशनाचो जो हक्क आसा आमी कोणाचेर आयज पर्यंत ह्या समाजान कोणाचेर विरोधाक कांय उलयलें ना. आमी मागता तो कॉन्स्टिट्यूशन आमचो हक्क आनी हो हक्क आमचो मेळचो आनी सरकारान तो सगळ्यांक लागू करचो ही आमची अपेक्षा आसा. जे नुसार इलेक्शन आयोग जे ठरयतलो ते प्रमाणे आमकां हक्क दिवचो म्हणून आमी सगळे जे बांधव आसा सांगे मतदारसंघाचे ते सगळे बांधव एक जमले कडेन आसात आनी आमी निर्धार केल्लो कडेन आसा की जर आमकां हेजे पेक्षाय जर आमकां मेजॉरिटी दाखोवपाक जाय पडटली की आमचो हक्क आमकां मेळपा खातीर जाल्यार तेवूय आमी फुडें घेवन वयतले. सो आतां पळयलां की आमदार जो आसा हो BJP आनी तुमी BJPक आसा. आतां खंय तरी तुमी ST रिजर्वेशन मागतना आमदार जो हो जनरल आसा, सो तुमचें कितें डिसिजन आसतलें? हो ह्या भागाचे हेज्यो दोन बाजू आसात. आमदारा बरोबर आमी आदी आसतलेय बी तितून नो डावट. कारण आमदारान जें काम मतदारसंघा खातीर केलां तेका तोड ना. तेतून ताका एप्रिशिएट करपाक खुबश्यो गोश्टी आसात आनी आमदारान जें काम केलां ताका तेजें अभिनंदन करतात. आमी आयदी आमदारा बरोबर आसतले बी, पूण आमदार आसप आनी आमचो हक्क मागप हितून खूब फरक आसा. आनी आमचो आमदार जो आसा तो सदां सांगता की आमकां आमचो जो तेका आसा ST रिजर्वेशनाचो जो ST फायल जाल्लो तो आमदार सदां आमचे बरोबर आसतलो. कारण आमदार आमचो समाजाचो उल्लेख करता की पंच सरपंच झडपी धरून आमदार जावपा पर्यंत ह्या समाजान ताका पाठिंबो दिल्लो कडेन आसा आनी आमदाराचो आमचो सदां पाठिंबो आसतलो. आनी आमदाराचें जें काम आसा आयज सांगे मतदारसंघात भाजप म्हणून तें कौतुकास्पद आसा, तितून कांय तोड ना. लोकांची सांगेकाराची मिटींग जाली. सो मिटिंगेक कितें डिस्कस जालें आनी आतां पळयलां की काली बी एक जे अदर समाज आसा तेंचीय मिटींग जाली. सो तुमी कितें डिस्कस केलें तेजे बद्दल? आजची मिटींग आपोवपाक कारण म्हणल्यार ह्या दिसांनी पेपराचेर न्यूज चलता की STचे काही पंच किंवा सरपंच हे सगळे विरोध करतात ST रिजर्वेशनाक सांग्यार खातीर. त्या खातीर आमी पयर एक प्रेस घेतली. प्रेसांतल्यान आमी खुलास करपाक लायलो की कोण पंच कोण सरपंच किंवा बाकीचे कोण तांणी मुखार येवन सांगचें की बाबा आमकां ST विरोध आसा रिजर्वेशनाक. आनी दुसरी गजाल जर विरोध आसा जाल्यार कितें आसा. त्या मदीं सगळ्यांनी आज पार्टी लेवल विसरून सगळी सांगेकार म्हळ्यार रिवोट सांगे मतदारसंघातले लोक जे मलकर्णे किंवा कावरी पिल्ला धरून बाकी सगळे सांगे तालुक्याचो त्या लोकांनी थारायलें की बाबा आमी सगळे एकजूट आसा म्हणून दाखोवपा खातीर आज एक सभा घेवया. त्या खातीर प्रमुख कार्यकर्ते आपूण आज हांगा एक सभा जाली. ह्या सभेक असो विशय जालो की रिजर्वेशन हें आमकां 2027 सरकारान खंयच्या परिस्थितीन दिवपा जाय आनी तें आमी मेळोवन घेतलेच. त्या शिवाय आमी वगी बच्ची नात. हो प्रामुख्यान विशय जालो. आनी ताचे बरोबरच आतां दुसरो विशय येता की कोण तरी ऑब्जेक्शन दितात, रिजर्वेशन ऑब्जेक्शन हाडटात. आमचें मत आसा की ते ऑब्जेक्शन दितात ते तांगेर इंडिविज्युअल विशय. तांकां दिसता की एका जिवाचेर आपल्याचेर अन्याय जाता काय पूण ते खंय तरी सरकारा कडेन निवेदन दितात. तांचे कडेन वाज घालून बसून घेवन आमकां परवडपाची ना आनी आमकां तातूंत घालपाची बी इल्लो आमचो विचार बी. हें म्हाका दिसता की काही गोश्टी ह्यो घडटात, ह्यो गोश्टी आमचे भितर एक झगडी निर्माण करपा खातीर ह्यो गोश्टी चलतात. आमी तातूंत भितर खंय तरी इनवॉल्व उरचे आनी प्रामुख्यान जो विशय आसा रिजर्वेशन तो खंय तरी कडेन वचचो. ह्या माध्यमांतल्यान जर काही गोश्टी घडटात जाल्यार आमी प्रत्येक आमच्या सांगीकारान ठाम निर्णय घेतला की असले विशया भितर आमी लक्ष घालची ना. आमगेलो एकूच विशय सरकारा कडेन की आमकां रिजर्वेशन जाय आनी तें घेतले शिवाय आमी वगी रावची ना. 27 अशें म्हणया की रिजर्वेशन जाली ना. खुबश्या लोकांच्या तकल्या विशय आसा की आनी विचार आसा की इनकेस अशें म्हणया की आज 27 रिजर्वेशन जाली ना जाल्यार मुखार विशय कितें, कोण आमी डिसिजन कितें घेवपाचें. ह्या खातीर जर डिसिजन 27 म्हणल्यार जर रिजर्वेशन जाली ना जाल्यार ह्या खातीर सगळ्यांनी मेळून कलेक्टिवली एक डिसिजन घेतलें आनी तें डिसिजन सदांच समाजाच्या पावरानूच आसतलें आनी समाजा बऱ्या खातीर आसतलें हाची खात्री सुद्दां आयच्या मिटिंगाक आमी सगळ्यांनी मेळून घेतल्या. खंय तरी आमी पळयला की सांग्यार म्हणटा हो ST लोकांचो 68% ST लोक आसा पूण दिसता अजून पर्यंत खंय तरी ST लोकांचे अन्याय जाता असो. हो तशें पळयत जाल्यार 2003चो विशय 2003 ते 2026 हाजे मेरेन जे आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळी ना ती एक मोठी दुखाची गोश्ट.
पूण आतां सुद्दां जर 27 रिजर्वेशन मेळना परत प्रेरणा दिन जालो प्रेरणा दिनाक सुद्दां गोविंद गावडेन सरळ सांगिल्लें आसा की जर अशें म्हणया की आमकां आमगेलो अधिकार मेळना जाल्यार तो अधिकार आमी झगडून घेवचो पडटलो आनी ती तयारी सांगदारांनी 100% दवरिल्ली आसा. आतां सांग्या वयले आमदाराचें मत कितें आसा अशें तुमचे बद्दल अशें दिसता तुमकां? आतां रिजर्वेशना बद्दल आतां काही ह्यो ज्यो गोश्टी कळटात त्या गोश्टींतल्यान अशें दिसता की सांग्या रिजर्व जावपाक जायना हाजे खातीर खुबश्यो गोश्टी ह्या दिसांनी घडटात ताचेर डिटेलान आमकां वचपाची बी गरज ना. पूण हांव एकूच गजाल सांगता की ज्या 2012 आजचो जो विद्यमान आमदार आसा ताका 2012कूच ह्याच एसटी लोकांनी जिखून दिला परत 2022 बी ह्याच एसटी लोकांनी जिखून दिला. ताजी तांणी थोडी तरी जाणीव दवरची आनी एसटी विरोधात समज जर कितें जर कारवाय करता जर डिसिजन घेता की रिजर्वेशन जावचें न्ही जाल्यार ताजेर विचार करून ताणें तें करचें कितें करचें. मिटींग जाली सांगेकारांची, सो कशी जाली आणि किती विशय आसले तितून मांडपाचे? आयची जी मिटींग जी आसली आनी खूब बरी मिटींग जाली. सादारणशे 200 वयर लोक ह्या मिटिंगेक आमचे प्रमुख कार्यकर्ते प्रमुख म्हणटा प्रमुख हांगसर ह्या मिटिंगेक आयिल्ले. सगळ्या गांवकाऱ्यांनीच मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कारण एक उल्या भितर सगळे लोक हांगसर जमले आनीक आमकां रिजर्वेशन जाय हो विशय जो आसा हो सगळ्यांनी आपल्याच्या पर्यंत म्हणजे ह्या मिटिंगेक उपस्थिती लावन तेणी सांगपाचो प्रयत्न केलो. त्या बद्दल खऱ्यांनीच सगळ्यांक देव बरें करूं. एक हांव विशय मुद्दाम सांगपाक सोदतां की 2003 पयली फावटी जेन्ना म्हणजे मनोहर पर्रीकरांचें सरकार आसलें भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसलें त्या टायमाचेर आमकां स्टेटस मेळिल्लो आनी त्या स्टेटसाचो फायदो तमाम सांगेकारांक त्याच बरोबर तमाम गोंयकारांक जाल्लो. वेगवेगळ्यो म्हणजे ज्यो कॉर्पोरेशन कमिशन ह्यो सगळ्यो गोश्टी त्या वेळार थंयसर जाल्ल्यो. तेजे नंतर 2012 एक मोठें आंदोलन करचें पडलें कारण खुबश्यो गोश्टी आमच्यो पेंडींग उरल्यो आनी त्यो पेंडींग उरल्यो त्यो परत जावपाक जाय म्हणून 2011 मोठें आंदोलन जालें. त्या आंदोलनांतल्यान तशें पळयत जाल्यार आमचे दोग जाण म्हणजे भुरगे त्या वेळार मेले आनी मेले नंतर तशें पळयत जाल्यार आमकां खूब दुख्ख जालें की एक दोग जाण भुरगे आमकां खंय तरी रायट्स दिवपाक जाय आमकां खंय तरी अधिकार दिवपाक जाय आमकां खंय तरी स्किमी मेळोवन दिवपाक जाय त्या खातीर ते मेले. आनीक आयज एक अशी परिस्थिती आयिल्ली कडेन आसा की हे सगळे करून ते मेले आमकां सगळी स्किमी मेळ्यो सगळ्यो गोश्टी मेळपाक लागल्यो आनीक आयज एक उरलेलें तें म्हणजे पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें आमी खूब तेंप जालें मागत आसले आनीक आयज शेवटच्या घटकाक म्हणजे तें जाता अशें सिच्युएशन तयार जाल्लें. आनीक फाटल्या दिसांनी आमचे सुद्दां सगळे लिडर जे आसले ते लिडर एक कडेन जाले आनीक दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां एक एश्युरन्स दिल्ली कडेन आसा आनी आमकां विश्वासय आसा की तो तें सगळें पूर्ण करतलो. आमकां एसटी रिजर्वेशन दितलो गोंयची सरकार त्याच बरोबर केंद्राची सरकार दितलो आमकां विश्वास आसा. आनीक हांव एक रिक्वेस्टूय करता की सर आमकां हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन तुमी खऱ्यांनीच दिवची. कारण इतलें आसा की आमी त्या वेळार आमचे दोग जाण हुतात्मे जाले दोग जाण मेले. हें जर तर रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार खऱ्यांनीच तांकां खंय तरी न्याय मेळचो जातलो. ह्या म्हणजे जे आमी म्हणटात गांवांनी जे आमचे ट्रायबल लोक फाटीं पडलेले लोक आसात त्या लोकांक खऱ्यांनीच न्याय मेळो अशें जातलें. आमी कांय खंयच्याय म्हणजे फोर्सान कांय गोश्टी आमी करपाक शकना कारण ते फोर्स जो आसा म्हणजे वेगवेगळ्या तरेचो फोर्स जाय पडटा तो फोर्स आमचे कडेन ना. पूण पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार आमकां फोर्स चड मारनासतना वेवस्थीत म्हणजे मेळटलें. आनी हांव एक सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की हें जर पॉलिटिकल रिजर्वेशन जातलें जाल्यार म्हाका दिसता म्हज्या सरकाराकच फायदो जातलो. कारण आमी म्हणजे छाती ठोकपणे सांगपाक शकता की आज पर्यंत भारतीय जनता पार्टी बरोबर आमचे लोक प्रामाणीकपणान राविल्ले कडेन आसा. प्रामाणीकपणान प्रत्येक इलेक्शनाक आमच्या लोकांनी वोट केल्ले कडेन आसा. आनीक म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या गोश्टीक पळोवन आमचें सरकार आमकां न्याय दितलें आनीक रिजर्वेशन हें आमकां दितलें.